आमचे बरोबर आसा बिझनेसमॅन अमेय पुराणीक सर. तुम्ही हांगा आयिल्ल्यान तुमकां नमस्कार, देव बरें करूं. पयल्या प्रश्नांनी येता हांव. नीट परीक्षेचो पेपर लीक जालो आनी ताका लागून दिल्ली प्रोटेस्ट चलता. आनीक प्रोटेस्ट शांतपणान चलता आसतना सुद्दां लाठीचार्ज जावप, खूब लोकांचेर हल्लो करप, मेळटा ती दांड्यांनी मारप, ह्या घटने बद्दल तुमकां कितें दिसता? नमस्कार. दिल्ली भितर जेन्ना नीट प्रोटेस्ट चलता म्हणजे ते पेपर लीक जालो ह्या हाका लागून सीजेपी कॉक्रोच जनता पार्टीन आपले प्रोटेस्ट जे आसा ते चालू केले. भुरग्यांक लागून जे नीट परीक्षेक भितर पेपर लीक जावन भुरग्यांचेर अन्याय जाला आनी काही भुरग्यांनी जे आसा ते सुसायड केले, त्या हाका लागून जे आसा तांणी जे आसा प्रोटेस्ट चालू केले. आनी जे नीट हाजो मुद्दो जो आसा म्हणजे पेपर लिकाचो जो मुद्दो आसा त्या हाचेर जे प्रोटेस्ट चालू केले. येस, बरें आसा, प्रोटेस्ट जावपाकूच जाय आनी सरकाराली चूक जी आसा ती दाखोवन दिवपाक जाय आनी ताजेर जो आसा कायदो बरे तरेचो स्ट्रिक्ट कायदो जो आसा तो तयार जावपाक जाय. हाजो फायदो म्हळ्यार मुखाल्ले जे एग्जाम्स जातले किंवा मुखाल्ले आनी काही वर्सांनी जे आसा ताजो एक पुरेपूर म्हळ्यार कोणी पेपर लीक करपाच्या भानगडेक पडपाचे ना अशे तरेचो कायदो येवपाक मदत जाता. पूण त्या जाग्याचेर आतां तुमी प्रश्न केला तातूंत भितर सांगले कितें काय जाल्यार हल्लो जालो म्हण. हो हल्लो पयलीं स्टार्ट केलो कोणी म्हळ्यार जेन्ना समजा जर नीट परीक्षेचे पेपर लीक जाला त्या हाका लागून समजा जर प्रोटेस्ट करतात जाल्यार तोच मुद्दो मुखार दवरून जे आसा प्रोटेस्ट जावपाक जाय. तातूंत भितर असे नारे लागले, आरएसएसाच्या ओपोजीट नारे लागले, आमच्या परमपूज्य रामदेवाच्या अगेन्स्ट नारे लागले, त्याच बरोबर जेंडराचेर नारे लागले. प्रेमानंद महाराज तांणी ताजेर कांयच आपले वक्तव्य दिलें ना किंवा ताजेर ते कांयच उलयना, तांचे नाव तातूंत मदीं आयले. आनी त्याच बरोबर एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, पोलिसांनी लाठीचार्ज केले. केन्ना लाठीचार्ज केले? एक पोलिसाचेर जेन्ना हल्लो जालो, हे फातर मारपाक लागले किंवा त्या पोलिसाचे हेल्मेट काढले आणि ताका बडोवपाक लागले, त्या टायमाचेर बाकीचे पोलीस जे आमचे जवान जे आसात ते एक्टिव्हली इन्वॉल्व जाले आणि तांणी जे आसा ते लाठीचार्ज केले. म्हणटकीर म्हाका दिसता कितें काय जाल्यार तांचे हे प्रोटेस्ट जे आशिल्ले ते फक्त नीट पेपर लिकाक लागून नाशिल्ले, ते ताजे फाटले कारण जे आसा ते वेगळेच आसा. नीट पेपर जे आसात ते वर्सांस लीक जातात. खरें म्हणजे ताका एक स्ट्रॉंग कायदो येवपाक जाय. कारण खुबशे भुरगे 20 वरां अभ्यास करतात, 4 वरां जेवपाक आनी तांकां न्हिदपाक दीस रात अभ्यास करतात, पेपर लीक जाता आनी कोण तरी व्हडले पयशेकार ते पेपर विकते घेतात, एक्झामी बसतात आनी मेहनत करनासतना पास जातात आनी व्हडले व्हडले अधिकारी येतात. ह्या टायमार जे भुरगे खूब त्रास काडून शिकतात, 20 वरां न्हिदनासतना जेवनासतना अभ्यास करतात आनी त्या भुरग्यांचेर हो अन्याय जाता. कारण हुशार भुरगे खंय तरी फाटीं उरतात आनी पेपर खरेदी करून कोण तरी बरे मार्कान पास जाता आनी हाजेर खंय तरी आळो येवपाक जाय. कारण जी मेहनत करून जे लोक शिकतात तांकां न्याय मेळना अशें तुमकां दिसता? मेहनत करून जे भुरगे शिकतात तांकां असले जाले जाल्यार तांकां अजिबात न्याय मेळना. कित्याक लागून इजी पेपर मेळटा, इजी क्वेश्चन ते बरयतात आनी ते पास जातात. म्हळ्यार जे आमचे मेहनत केल्ले भुरगे आसात ते खंय ना खंय तरी डिसअपॉइंट जातात. आनी ही सिस्टम जी आसा ती कितें काय जाल्यार हातूंत खंय ना खंय तरी बदल जावपाक जाय. पूण ज्या तरेन नीट प्रोटेस्ट जे आसा ते मुखार गेले त्या हाजे अर्थान जर पळोवपाक जर गेले जाल्यार हे फक्त नीट एक्झामीक जे सुसायड केल्ले भुरग्यांक जस्टीस मेळोवपाचो किंवा जे अन्याय जाला तांकांच न्याय मेळोवपाचो जे आसा त्या दृश्टीन जालना. म्हळ्यार हातूंत भितर अशें दिसून येता कितें काय म्हणत जाल्यार कार जे आसा ते घेवन येता. म्हळ्यार फॉरेन फंड जो जाता एनजीओ खातीर ताजो पायी जो हिशेब जो आसा तो तांणी दिवचो पडटा एनजीओन.
आणि समजा जर तांच्या खंय तरी गडबडी सापडली किंवा देशविरोधी गतिविधी भितर समजा जर तांचे एनजीओ काम करतात असे सापडले आणि तो फंड वापरतात म्हणून जर समजा जर जाले जाल्यार तांचे लायसन्स जे आसा ते कॅन्सल जावपाक शकता. म्हणजे एनजीओ जे आसा ते एनजीओ जो आसा ताचे रजिस्ट्रेशन कॅन्सल जावपाक शकता आणि परत ताका केन्नाच परत चान्स मेळना. आणि त्याच बरोबर जे आसा ह्या नीट एक्झामी भितर कितें काय जाल्यार सगळे धर्मेंद्र प्रधान जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसात ताजो रेजिग्नेशन जे आसा हातूंत डिमांड जालें. हे तुमी पळयल्लेच उरतले न्यूजा भितर जे आसा ते धर्मेंद्र प्रधाना बद्दल. धर्मेंद्र प्रधानाचो जो आसा तो रेजिग्नेशन जे आसा ते मागताले. ह्या धर्मेंद्र प्रधानान एक एज्युकेशन नवीन रिफॉर्म्स केले म्हणजे एज्युकेशन रिफॉर्म्स केले. त्या हातूंत भितर म्हळ्यार आमचे पयलींचे मुगल्स ग्रेट म्हणून सांगपाचे जे आसात ते धडे जे आसात ते काडले. आनीक तातूंत भितर आमच्या राणी लक्ष्मीबाईचे धडे, अहिल्याबाई होळकराचे धडे म्हणजे तांणी कशे तरेन हिंदू देवळां वाचोवन दवरपाचो प्रयत्न केलो, कशे तरेन रिबिल्ड केली. त्याच बरोबर महाराणा प्रताप, छत्रपती शिवाजी महाराज हांचे जे आसात ते धडे जे आसात ते पुस्तकांत घाले. म्हणटकीर खंय ना खंय जे देशविरोधी जे हे आसात काही लोक जे आसात तांकां खंय ना खंय तरी प्रोटेस्ट करून सरकाराक खंय ना खंय तरी एक अंडर तांच्या हातूंत भितर कंट्रोला भितर दवरपाचो प्रयत्न करपाचो जो आसा तो तांचो एक मुद्दो आशिल्लो. पूण आतां एक सांगपाची गजाल जर जाली जाल्यार हे जे आतां एज्युकेशना भितर जे चेंजीस केल्ले आसात म्हणजे एज्युकेशना भितर जे आतां धडे जे चेंज केल्ले आसात ताच्यान देशप्रेमी भुरगे तयार जातले. आमचे मुखाल्ले जनरेशन जे आसा ते कितें काय म्हणल्यार एक देशप्रेमी तयार जातले. आनीक हाजो खंय ना खंय तरी प्रॉब्लेम जो आसा हे ह्या लोकांक जे आसा ते त्रास जातलो. म्हण ह्या अर्थान जे आसा हे नीट हे मुखार काडून ताजो जो आसा तो प्रोटेस्ट सुरू केल्ले आसा. बरी जर जायत जाल्यार ते गोव्या जाले आणि वायट जाल्यार ते सोदीकर जालेले. सरकार खंय तरी चुकतरी ओपोजिशनाचेर ते फापर पडटा कित्याक ओपोजिशनाक लागून जाला म्हणून. आयज सत्ता तुमचे कडेन आसा, तुम्ही पेपर लीक जावपाक नजो म्हूण कडक कायदे काडपाक जाय आनी ते पाळपाक जाय. पूण हातूंत पेपर लिकान कितें जातली भानगड की व्हडली नुस्तीं सुटून वतली आनी बारीक नुस्तीं गळा लागतली. खरें म्हणट जाल्यार मास्टर मायंड जो आसा ताजेर म्हळ्यार खरी कारवाय जावची दिसता. बरोबर आसा. जेन्ना हे सरकाराक कळ्ळें म्हळ्यार सरकारान स्वताच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन डिक्लेअर केलें कितें काय जाल्यार हे जे आसा हांगा पेपर लीक जाल्लो आसा. खंयच्यान ना खंयच्यान तरी तो पेपर जो आसा तो खूब जाणां कडेन पावलो आनी तांचे जे ट्युशन घेतात तांणी जे आसा ते क्वेश्चन्स जे आसात ते लीक केले. तेन्ना सरकाराक कळटकीर सरकारान ते जे आसा ते एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ती केस जी आसा ती कितें काय जाल्यार सीबीआय कडेन दिली. आनी सीबीआय जेन्ना ती चवकशी केली तेन्ना आज 13 जाण जे आसात ते हाजे फाटले जे 13 जाण मनीस आहात तांकां अरेस्ट केल्लो आसा. म्हणटकीर सरकारान तांचेर कारवाई करची अशी सरकारा कडेन मागणी. त्याच बरोबर असो कायदो हाडपाक जाय ज्या कायद्या अंतर्गत कितें काय जाल्यार जो कोण करतलो ताका आनीक माफी ना अशें तांकां कळून येवपाक जाय आनी तें जावपाक जायना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी त्याच बरोबर आमचे माननीय प्रधानमंत्री तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें कितें काय जाल्यार आमी बेगिनात बेगीन हाजेर जो आसा नवीन कायदो आतां मुखाल्ल्या सत्रांत जे आसा ते घेतले आनीक लोकांक म्हळ्यार भुरग्यांक जे आसा ते जस्टीस दितले. आनीक हाजे फुडें जे आसा हो भुरग्यां कडेन अन्याय जावचो ना हाजी ते खात्री बाळगतले अशें तांणी जे आसा ते कितें काय जाल्यार स्टेटमेंट जे आउट केला तातूंत भितर तांणी सांगिल्लें आसा. प्रत्येक पार्टी स्टेटमेंट येता की हाज्या फुडें चलचें ना म्हणून. पूण प्रत्येक पार्टी तेच जाता. खरें म्हणटा जाल्यार तशें जावपाक जायना. कारण आयज आमचे भुरगे नीट एक्झामीची तयारी करतात तेन्ना तांकां खूब प्रॉब्लेम येता आनी हातूंत चड प्रॉब्लेम कोणा येता जी गरीब फॅमिली आसा तांकां. कारण काम केल्या शिवाय पोट भरना आनी शिकले शिवाय नोकरी मेळना. पूण अभ्यास करून अशी परिस्थिती जाल्ली उरता की केन्ना काळ एक्झाम आयल्या पुरो जेन्ना एक्झामी थंय वता
तेन्ना कळटा की पेपर लीक जाला आणि ते आयकून काही लोकांक त्रास जाता पूण थंय पयलींच खंय तरी पुलीस आयिल्ले उरतात आणि जेन्ना गडबड जाता तेन्ना तांचे लाठीचार्ज जावप भुरग्यां मारहाण करप अशी जर करत जाल्यार हाजे फुडें ह्यो एग्जामीक लोक तयारीच करचे नात कारण आतां लोकांक कळपाक लागला की कितली आमी मेहनत केली तरी ती साध्य जावची ना कारण खंय तरी पेपर लीक जाता मोठ्या मनशाच्या हातांत पडटा मोठे मनीस तो पेपर खरेदी करतात आणि ते पास जावन वतात आणि आमची अवकात पेपर खरेदी करपाची ना पूण अभ्यास करपाची उरता पूण इतली मेहनत मोठ्या मनशाच्या हातांत पडटा मोठे मनीस तो पेपर खरेदी करतात आणि ते पास जावन वतात आणि आमची अवकात पेपर खरेदी करपाची ना पूण अभ्यास करपाची उरता पूण इतली मेहनत सुद्दां करून त्या जाग्यार तूं पावूंक शकना आणि ताका लागून काही भुरगे सुसायड करतात काही मेंटली वीक जाल्ले उरतात जाल्यार काही लोकांची परिस्थिती सारकी वायट जाता हाचे बद्दल तुमचें मत कितें काही लोक सुसायड करतात काही लोकांचे मेंटल हे जे आसा ते डिप्रेशनाक वतात त्याचबरोबर फायनान्शियल सिच्युएशन जे आसा म्हणजे त्रास काडून जे भुरग्यांक शिकयतात तांचेर खूब प्रेशर येता आणि जशें तुमी म्हळें कितें काय जाल्यार पोट भरतल जर जाल्यार शिकून नोकरी जाय त्या हाज्यान जे आसा ते मुखार सरिल्ले उरतात पूण आज म्हळ्यार आमचे सिस्टम म्हळ्यार ही परची नीट एग्जाम ही एकूच पेपर लीक जालो ना हाज्या पयलीं सावन म्हणल्या भशेन इवन 2010 सुद्धा पेपर लीक जाल्ले 2007 सुद्धा पेपर लीक जाल्ले म्हणजे हे खूब पयलीं सावन चलत आयिल्ले आसा आनीक लोकांक खबर आसा कितें काय जाल्यार आज जे आसा आमच्या भारता भितर एक स्ट्रॉंग गव्हर्नमेंट जे आसा ते आसा म्हणटकीर त्या अर्थान जर समजा जर पळोवपाक जालें जाल्यार ह्या टायमाचेर जे जाला खंय ना खंय तरी एक बऱ्या कायद्याची जी आसा ती सुरवात जावपाकूच जाय जेन्ना म्हळ्यार कांयच रॉंग जायना त्या म्हळ्यार खंयचें गव्हर्नमेंट जावं किंवा खंयच जी आसा ती स्टेप घेनात म्हळ्यार इवन समजा जर आमच्या घरांत सुद्धा समजा जर कितेंय समजा जर चेंजीस करपाक जाय म्हळ्यार जेन्ना आतां पावसाळ्याक समजा जर खंय तरी उदक लिकेज जायना तितलें म्हळ्यार जें आसा तें आमी स्टेप घेनात त्याच पद्दतीन हांगा जें आसा हे पावसाचे हाजे नीट एग्जामाचे जे आसा ते कितें काय जाल्यार पेपर लीक जालो आनी सरकारा कडेन ते पावले आनी सरकार जे आसा अवश्य ताजेर जे आसा ते स्टेप घेतले आनी असो तरेचो स्ट्रॉंग कायदो जो आसा तो हाडटले आनी हाजे फुडें जे आसा ते कितें काय जाल्यार पेपर जे आसात फक्त नीट न्ही बाकीचे जे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या अंडर जे येतात ते पेपर जाता किंवा स्टेट गव्हर्नमेंटाक सुद्धा समजा जर पेपर जे आसात ते लीक जावचे ना असो कायदो सरकार हाडटले अशें हांव आशा बाळगतां आता तुम्ही म्हणलें की पायपलायन एक घाल्या आनी ती जर लीक जाता तरी कळटा की ती लीक जाता म्हणून आमी ह्या गोंयच्या हाजेर गोंयांत 39A हे कॅन्सल करपाक जाय मागतात लोडा प्रकल्प कॅन्सल करपाक मागतात आनी तांचे थंय 100 दीस क्रॉस जाले क्रिकेट खेळटाना एक बॅट्समॅनान सेंच्युरी मारली जाल्यार ती कितली बॉलां मारल्या कितली टायमिंगां मारल्या आनी तागे कितल्यावी सेंच्युरी हे सगळ्यांक कळटा पूण गोंयांत स्ट्रायक जावन 100 दीस क्रॉस जाले जाल्यार एक मंत्र्याक प्रश्न केलो तर तो म्हणटा आपल्याक खबर ना आपूण टीव्ही म्हणटा ती पळयत ना न्यूज म्हणटा ते पळयना म्हणून एद्याशा ल्हान गोंयांत ही जर परिस्थिती जाता जाल्यार येद व्हडल्या इंडियेक ही परिस्थिती व्हडले घेवन बसपाचें नासता तुका दिसता काय हातूंत हे खंय तरी चुकतात आमचे गोंय हे म्हाका दिसता आमच्या भारता भितर सगळ्यात आनी ल्हान स्टेट त्याच बरोबर आमच्या गोंयांत जे आसात ते कितें काय जाल्यार 40 आमदार आसात आनी तातूंत भितर मोजकेच म्हणल्या भशेन कितें काय जाल्यार आमचे मिनिस्टर आसात म्हणटकीर जे गोंयाक समजा येद्या व्हडल्या 100 दीस स्ट्रायक केलो आनी ते स्ट्रायक केल्लो आपल्याक खबर ना हे वक्तव्य दिवप हे जे आसा हे म्हाका जाल्यार दिसता हे सारकें ना म्हळ्यार खंय ना खंय तरी एक तातूंत भितर सरकाराचो फेल्युअर किंवा तांची जी हे जे आसा कितें काय जाल्यार वक्तव्य दिला तांच्या जी टीम आसा समजा जर न्यूज पळयना जाल्यार सुद्धा तांची जी टीम उरता तांचे जे आसा ते खंय ना खंय तरी एक फेल्युअर आसा पूण हाजेर जे आसा आतां तुमी लोधा प्रोजेक्ट म्हणो किंवा 39A म्हळें हे जे आसा हे काढून उडोवपाक जाय म्हण मागणी जी आसा ती चालू आसा म्हाका जाल्यार दिसता हे 39A
जे आसा ते अवश्य सरकारान फाटीं घेवपाक जाय. कारण कितें काय जाल्यार आमचें हें इल्लेशें गोंय जें आज आमच्या फुडल्या पिढीक जें आसा तें राखून दवरपाची गरज आसा. आनीक हे व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट येतात ते प्रोजेक्ट खंय ना खंय तरी आमच्या ह्या गोंयाक फ्युचराक मारक ठरतले अशें म्हाका जाल्यार दिसता. म्हणटकीर ताजेर जें आसा सरकारान विचार करचो आनीक एक गोंयच्या लोकांनी म्हळ्यार गोंयच्या आमच्या लोकांनी सरकाराचेर विश्वास दवरून जें आसा 2022 सरकाराक पूर्ण भोवमतान भारतीय जनता पार्टीक निवडून दिल्लें हाजो खंय ना खंय तरी तांचेर अन्याय जाता असो लोकांनी समजून घेवपाक जायना. त्या तरेन सरकारान विचार करून ते 39A जें आसा तें फाटीं घेवचें किंवा ताजें जें आसा थोडे चेंजीस तातूंत भितर घडोवन हाडचे.